Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. 2022च्या वेंचणुकेचे तयारेचे पाठभुंयेर बीजेपीच्यो इलेक्शन मॅनिफेस्टो आनी इलेक्शन मॅनेजमेंटाच्यो बसका सुरू. बीजेपीचो इलेक्शन स्ट्रॅटेजिस्ट फडणवीसा बरोबर बीजेपीचे आमदार, मंत्री आनी फुडाऱ्यांच्यो बसकांचेर बसका. थंय गोविंदूय पावलो. आतां म्हजी मिटींग सीएमा कडेन जाल्ली. हांव सीएमा मेळपाक आयिल्लो आशिल्लो. ना, अशें स्पेक्युलेशन हें बरेंच पयलू सुद्दां आसा न्ही. हांव बीजेपी बरोबर फाटलीं 5 वर्सां आहा. अशें कांय ना, म्हाका एक प्रपोजल तर येवनी, मागीर पळोवया न्ही कितें आसा. म्हाका ह्या मॅसेजी संदर्भात कांयच खबर ना. ना म्हाका ह्या संदर्भात कोणी विचारलेलें ना. जशी आनिकूय एक पावट अशी तरेची एक फेक न्यूज आयिल्ली आशिल्ली की Govind Gaude has resigned as a minister and suppose to join to the TMC म्हणून, तिवूय बातमी तशी फेकूच जाल्ली आशिल्ली. ह्या संदर्भात अजून तरी म्हजे कडेन तशी चर्चा कांय जाल्ली ना आनी हांवें कोणा कडेन उलयलें ना. आतां बातमी कोणीन मारिल्ली आसा, कोणच्या सोर्सांतल्यान आयिल्ली आसा तें म्हाका कांय खबर ना. इतलेंच म्हाका ह्या वेळाचेर सांगचें दिसता.